साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. दोनूय ग्रूप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगलें की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो. वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रचार सुरू आसा. सध्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. लायवान हांव संजना अंजुनकर तुमकां येवकार दिता. गोंयांत लोकसभा वेंचणूक 7 मेक जावपाची आसा. फक्त 10 दीस उरिल्ले आसा आनी सगळे पक्ष आपल्या प्रचाराक नेट धरीत आसा. आयज भाजपाची सांकवाळ हांगा सभा व्हड जावपाची आसा. ह्या सभेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी येवपा संबोधीत करपाचे आसा. तर हे सभे विशीं आमी तुमकां जाणून दितलेच. त्या भायर आयज म्हत्वाचें कितें घडलें हें जाणून घेवया आमच्या सब एडिटर्सा कडल्यान. सगळ्यांक पयलीं ह्या सुशांत गांवस हाचे कडेन. लोकसभेचे पाठभुंयेर सगळ्या पक्षांचे आरोप प्रत्यारोप सुरूच आसात. आयज आर.जी.पीन पत्रकार परिशद घेतली मडगांवा आनी ताणें काँग्रेसीचो दक्षिण गोंयचो उमेदवार जो आसा विरियतो फर्नांडीस ताका सामको उजरावन काडला. ह्यान पयलीं होच विरियतो काँग्रेस आनी जो गोवा फॉरवर्डाचो सुप्रिमो आसा विजय सरदेसाय हांचेर सामको तुटून पडटालो. आतां होच विरियतो तांकां काँग्रेसी वांगडा इंडिया आघाडेत सामील जाला, तांचो उमेदवार आसा आनी दुसरे वटेन विजयाक घेवन भोंवता. हाचे वयल्यान ताका कितें सिद्ध करपाचें आसा काय कितें? एके वटेन आर.जी.पी ही भाजपाची बी टीम अशें म्हणपी काँग्रेस तांकांच जी जो धेंपे आसा तांच्यांनी इलेक्ट्रॉन बॉन्ड विकते घेतल्यात काँग्रेसीचे आनी ताची जी घरकार आसा ती भाजपाची दक्षिण गोंयची उमेदवार आसा. हाचे वयल्यान काँग्रेस कितें सिद्ध करपाक सोदता असो एक आरोप रेव्होल्युशनरी गोवन्सान केल्लो आसा. ताका लागून तांचें म्हणणें आसात की गोंयकारांनी आतां सादूर रावचें आनी आर.जी.पीक तेंको दिवचो अशे तरेचें आव्हान तांच्यांनी केल्लें आसा. दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट, फाल्यां तालिगांव पंचायतीची इलेक्शन 7 प्रभागां खातीर फाल्यां इलेक्शन जातलें. 4 प्रभागांनी आदींच उमेदवार बिनविरोध वेंचून आयल्यात. उरिल्ल्या 7 प्रभागां मदीं तालिगांव प्रोग्रेसीव फ्रंट आनी ताळगांव युनायटेड अशे 2 जे हे आसात फ्रंट आसात तांचे मदीं सरळ लडत जातली. सकाळीं 9 ते सांजे 5 मेरेन जी आहा ती मतदान जातलें. हातूंत आतां खंय कोणाचे उमेदवार वेंचून येता ते पळोवचें पडटलें. सोमारा मतमेजणी जातली आनी ताच्या उपरांत निकाल जाहीर जातलो. ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो 7च्या बुलेटिनान. सुशांतान सांगिल्ल्या प्रमाणे फाल्यां ताळगांव पंचायतीची वेंचणूक आसा. हे वेंचणुके विशीं कितलें मतदान जालें कितें सगळें आमी तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. तुमी आमचो सोशल मिडिया हँडल फेसबूक सगळें फॉलो करात. आतां ह्या समिता कडेन ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. भाजप सरकारान लोकांक इतलीं वर्सां फटोवन दवरला असो सणसणीत आरोप दक्षिण गोंयचे काँग्रेसीचे उमेदवार विरियाटो फर्नांडीस हांणी केला. तर प्रधानमंत्री आपल्या बद्दल उलयता ते जर पळयत जाल्यार प्रधानमंत्री आपल्याक भियेला अशें आपल्याक दिसता अशें विरियाटो म्हणटा. इतलेंच जाल्यार प्रधानमंत्र्यान आपल्या घरा येवचें आनी आपल्या कडेन चर्चा करची अशें आवाहन विरियाटो फर्नांडीस हांणी प्रधानमंत्र्याक केल्लें आसा. दुसरी बातमी म्हणजे वास्को हो एक पोर्ट टावन आसूं पुणून थंय रावपी लोक जे आसा ते सामकेच गिरेस्त आसा अशें ना अशें फातोडाचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी म्हणलां. तर गोंय सरकारान 50 लाखाची जमीन जी आसा ती एका खाजगी बिल्डराक दिल्या. तर ही जमीन जी आसा ती खरें म्हणजे ताचें ऑक्शन जावपाक जाय आशिल्लें पूण तें जावना आनी तर ते खाजगी बिल्डरान ही जमीन जी आसा ती प्लॉटाच्या रुपांतरांत केल्ली आसा आनी तशेंच दाबोळी विमानतळ जें आसा तें बंद पडपाक पावलां पूण गोंय सरकाराचें हाजेर अजिबात लक्ष ना अशी खर टिका विजय सरदेसाय हांणी केल्ली आसा. ही सविस्तर बातमी पळयात 7च्या बुलेटिनाक. काँग्रेसीचे दक्षिण गोंयचे उमेदवार विरियातो फर्नांडीस हाणें संविधाना विशीं एक विधान केल्लें. ते विधान सद्या गाजत आसा. आजुनूय तेजी चर्चा चालूच आसा. आयज विरियातो फर्नांडीस हाणें एक विधान केलां की प्रधानमंत्री खंय आपल्याक भियेता, ताणें चर्चेक आजुनूय आपल्या मुखार येवचें अशें ताणें म्हणिल्लें आसा. फुडें या उत्तेजा गांवस हाचे कडेन. आयज सद्या गोंयान चोरयेच्यो घडणुको वाडत आसा आनी आयज वास्को मांगोर हिल वाठारान एका घरान चोरी जाली आनी तातूंतल्यान सुमार 2.5 लाखांचे भांगर आसले ते फारायला आनी सुमार 20,000 रुपयाची रोकड आसा, म्हणल्यार पयशे कॅश आहा ते फारायल्यात आसा आनी पुलीस घडणूक थळार दाखल जावन फुडलो तपास सुरू आसा. आनी दुसरी जी बातमी आसा ती म्हणल्यार म्हापशा गिरी म्हामार्गाचेर एक मारुती व्हॅनाक ती मुवींग आसली, ती चलते धांवते मारुती व्हॅनीक अचकीत उजो लागलो. जेन्ना ड्रायव्हराक तेजी जाण कळ्ळें की उजो लागता म्हणून, तेन्ना तांणी भितरल्यान तो कुशीक गाडी कुशीक काडून तेणी तो देंवलो आनी हेतून कोणाक जिवीत हानी जावंक ना, पूण उजो पालोवपी दळ घडणूक थळार बेगिनात पावून तांच्यांनी हो उजो नियंत्रणान हाडलो. हे दोनूय बातमी तुमी 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो. उत्तेजन बऱ्यापैकी 2 बातम्यो सांगिल्ल्यो आसा. आतां ह्या दिप्ती कडेन ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. संजना, दिवचले मायनींग ब्लॉका खाला वेदांता मायनींग सुरू जावन मीन काडप सुरू जाल्लें आसा. मात चुकीचो EIA report आनी EC दितना ज्यो पळय अटी घाल्ल्यो त्यो पुराय जावंक नाशिल्ल्यान ही मायनींग बंद जातली असो दावो जो आसा तो पर्यावरण मोगी कार्यकर्त्यांनी केल्लो आसा. आनी तशेंच मायनींग सुरू करपाकूच जाय आसत जाल्यार फेर जनसुनावणी घेवची अशी तांची मागणी आसा. दुसरी जी अपडेट आसा ती म्हळ्यार कळंगूट बागा सावतावाड्यार एका कुडींत 35 वर्सां तरणाट्याची म्हणजे तरणाट्यान आत्महत्या केल्ल्याचें उक्ताडार आयलें. तो बागा एका नुस्त्याच्या बोटीर काम करतालो अशें कळटा आनी हाची म्हायती मेळटकीच कळंगूट पुलीस घडणूक थळार वचून तो पंचनामोय केलो तांणी आनी फुडलो तपास जो आसा तो चालू आसा. आनी एक म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार विरोधक रमेश तवडकारान पल्लवी धेंपो हिच्या प्रचारा वेळार गांवडोंगरी वाठारांत केल्लें विधान तें म्हळ्यार विरोधक किड्यां भशेन वळवळटात अशें ताणें विधान केल्लें आनी आतांच्या ह्या वक्तव्याचेर गोवा फॉरवर्डाचो विकास भगत जो आसा ताणें अशें म्हणिल्लें आसा की आमी जर किडें आसत जाल्यार तूं काणकोण मतदारसंघात लागिल्लो रोटो आसा. सो हो जो अपडेट आसा तो तुमकां ही जी बातमी आसा ती तुमकां 7 वरांचेर गोमंतक टुडे बुलेटिनान पळोवपाक मेळटली. दिप्तीन बरेपैकी 3 बातम्यो सांगिल्ल्यो आसा. आतां ह्या ऐश्वर्या कडेन ताणें खंयची बातमी केला ती पळोवया. आयची जी बातमी आसा की पल्लवी धेंपो हांचेर जे विरोधक आहा ते वेगवेगळ्या टिका करतात, तेजेर तेंचे ती कांयच जाप दिना. तेंचेर तेंचो घरकान्न तेणी जाप दिल्या. तांचें अशें म्हणणें आहा की विरोधकांच्या प्रश्नाक जाप दिवप म्हत्वाची ना आनी आमी सदांच सकारात्मक विचारांनी मुखार वयतली. आनी तांचें ते अशें म्हणटा की आमचें जें घराणें आसा तें सगळ्या गोंयच्या सगळ्या लोकां कडेन संपर्क आसा, तितून पल्लवी धेंपो हांकां लोकसभा वेंचणूक जिखपाक जिखतले अशें तेंचें म्हणणें आसा. आनी जी दुसरी जी बातमी आसा ती गोंय उच्च न्यायालय बार एसोसिएशनाची बसका जाली. ह्या बसकेक एक स्वतंत्र बार कावन्सील आसचें आनी ह्या बार कावन्सिलाक लागून चडान चड न्यायाधीश मेळटले अशें तेंचें म्हणणें आसा. ही जी दोनूय बातमी आसा ती तुमी 7 PM live बुलेटिनान पळयात. ह्यो सगळ्यो बातम्यो तुमी 7च्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवच्यो. तशेंच आमचे टॉप 25 8:30 वरांचेर आसतले तेय बीन मुजरत पळोवचे. आनी आतां 5 वरांचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोंयांत पावपाचे आसा, तांची सभा जावपाची आहा, हें बीन आमी तुमकां लायव्ह दाखयतले. तर तुमी आमचे सगळे social media, YouTube channel, Facebook page, Instagram page like, follow, subscribe करची. कॅमेरामॅन हर्ष नालेकारा सयत हांव संजना अंजुनकर. साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतिप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. जो ग्रूप आसा त्या ग्रुपांनी सांगलें की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो. वेगवेगळ्या मतदारसंघान प्रचार सुरू आसा. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chilli paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Suhana मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक, तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठ्ठात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यांत. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लडटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार या कार्यावळीत तुमकां सगळ्याक येवकार. हांव सुशांत कुलकर्णी सांगाती गौरांग प्रभू.